उत्तराखंडाच्या धराळी गावात 5 ऑगस्टाक ढगफुटी जाल्ल्या उपरांत ह्या गावाची वायट स्थिती जाल्ल्या। ह्या ढगफुटीत अख्खो गांव उद्ध्वस्त जाल्ल्याचें दिसून येता। ह्या वाठारांत आशिल्ली 250 ते 300 घरां जमनीपोना गेल्यात। कांय जाणांच्यो कुडी जमनीपोना आसात अशें गोमंतक टीव्हीच्या प्रतिनिधी कडेन उलयतना उत्तराखंड धराळीच्या थळाव्यांनी सांगलें। सध्या हो गांव ह्या घडणुकेंतल्यान भायर सरता। पळयात खासा रिपोर्ट। क्या 5 अगस्त की बात पता नहीं है। हाँ, 5 अगस्त हम यहाँ पे थे सर, यहाँ पे ना दुकान के सामने से थे हम यहाँ पे। हाँ, अचानक वहाँ से बाढ़ आ गए। उधर मेरे दोस्त लोग थे, 5-6 दोस्त था हमारे इधर। हाँ, भागे वो तो कमरे के अंदर थे। कमरे से मतलब उनका वो नहीं चला पता कि किधर से भागे हो किधर से गए हो, उनको पता नहीं चला। फिर मैं मेरे दोस्त एक दूसरा लड़का एक आयुष कुमार, वो में बचे सिर्फ 4-5 दोस्त मेरे चले गए यहाँ से। यहाँ पे हमारी दुकान यहाँ पे थी सर, यहाँ पे कपड़े की दुकान थी। 4-5 होटल है यहाँ पे, होटल यहाँ चलता है उधर बगल में था मेरा वहाँ पे। 5 अगस्त उस दिन से हमारा दिल भी नहीं कर रहा है इधर रहने का। अभी तुमको रहने को भी दिल नहीं करता है? नहीं नहीं नहीं, क्या करना सर इसमें रहने के। हमारा रोजगार। कितने भाई तुम्हारे दोस्त, कितने भाई? 4-5 दोस्त। 4-5 दोस्त भाई। इसमें अभी तक मिला नहीं इनका? सिर्फ एक बॉडी मिली है, भाई की मिली है, आकाश कुमार की। आकाश कुमार एक मिली है और बहुत लोगों का नहीं मिला है। बहुत मतलब 7 लोगों को नहीं मिला है। अच्छा, समय जब बाढ़ आई थी, हाँ, तो उसमें ये जब कार से लोग भाग रहे थे, हाँ, ये लोग भी वहाँ पर मौजूद थे उस समय कार के पीछे ना। अच्छा, ये लोग भाग रहे थे बचाव के लिए, उस तूफान में ये भी था। हाँ, तो बचा उसमें, इससे बचा 500 मीटर आगे हवा में उड़ा है। तो यह वहाँ पर बचे, फिर लोगों ने इसे बचाया। ह्या धराली गांवान 5 ऑगस्टाक ढगफुटी जावन व्हडलो पूर आयलो। दूधगंगा म्हणटात त्या नाल्याक क्लावड बस्ट जालो आनी तो क्लावड बस्ट जावन हांगासर केवळ आनी केवळ 36 सेकंदां भितर ह्या गांवची आबादी म्हणजे ह्या गांवचे रहिवासी लोक आसतले 250 ते 300 लोक, त्या शिवाय सैन्याचो कॅम्प आसलेलो हांगा जवळपास 50 ते 150 लोकांचो। ह्या इतल्या सगळ्या लोकांच्या भितरले ते सांगतात त्या प्रमाणे गांवान त्या भायर सफरचंदाच्यो बागो आसात तांच्या खातीर कामां करपाक, रस्त्याची कामां चलतालीं ताच्या खातीर भायले कामगार लोक आसले। अशें करून कमीत कमी हांगा 250 पासून ते 1500 पर्यंत लोक आंकडो उक्तायतात लोकांचो। आनी हातूंत भितरले आतां मोजके पळोवपाक गेले जाल्यार आमकां 8-10 घरां ह्या गांवांत आसलेलीं दिसतात। उत्तराखंडांतल्या ह्या धारावी गांवांत एक ढगफुटी जावन प्रचंड प्रलय आयलो। ह्या प्रलया भितर ह्या जाग्यार आसली जवळ जवळ 250 ते 300 घरां या जमनीच्या भितर गाडली गेली। अत्यंत बिकट आणि भयानक वस्तुची आसलो हो एका एका टायमार म्हणजे 5 ऑगस्टाच्या पयलीं अनेक कुटुंबां हिंगा आनंदान आनी हांसत रावतालीं। कितें तरी आपल्या पोटाचो खळगे भरचे हाजे खातीर तांचो यत्न आसतालो। पूण आयज आयज ह्या गांवांतलो मनीस करतो मनीस आसा काय कितें हो प्रश्नचिन्ह आसा। अनेकाच्यो डेड बॉडी हांगा आसा, काडप शक्य ना अशें हांगासरल्या लोकांचें म्हणणें आसा। कामाक येवपी बिहारी लोक, राजस्थानी लोक आनी हेर गांवांतल्यान आनी दुसऱ्या देशांतले नेपाळी लोक हे तर खूबच त्रासांत पडले। हांच्यो अनेक फॅमिली हांगा उद्ध्वस्त जाल्यात। कोणाचो बापूय मेला, कोणाची आवय मेला, कोण तरी धवी कपडे घालून आपल्याले डेड बॉडी बापूय खंय मेळटलो हे ते सोदतात। खरोच तो मेळटलो काय कितें? निसर्गाच्या मुखार कोणाचें कांय चलना हे 5 ऑगस्टाक नेचरान निसर्गान दाखोवन दिलां। गोमंतक टीव्ही खातीर सोयरू कुमार।